मासे पुढे काय? हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ अयंश अनिष्कास व्लॉग. सो गाडयेचो आवाज येता आसतो तुमकां. गाडी म्हाजी आतां किक स्टार्ट मारची पडटा, सेल्फ जायना की जाल्यार खबर ना. आनी सकाळचे आतां 9:30 जाल्या आनी त्या घरा कडेन वयता. आमी सांगता कित्याक ते त्या घरा कडेन वाटेर खंय तरी गाडी खंय अर्द्याक फारवून उरल्या, म्हणल्यार पडपाक दिसता मातशी उरल्या. जे आमी वयता न्हू थंय गाडी हांव पार्किंगेक लायता पळया थंय खंय तरी. सो वयतगीर कळटलें गाडी काडपाक येवपा आसा खंय. आतां कसली येतली खबर ना म्हाका गाडी. आयज अर्द्याक पावली आमी. ही पळया वाट भितर सरपाची आनी मळो दाखयता तुमकां. काल दाखयलो तो व्लॉगान. पळया मळो हांगा सगळो. आनी अयांच्या कांय चलयत हाडलो. चड रे वयर गाडयेर. गायज क्रेन हा पळयल्या आतां गाडी काडपा पळया. क्रेन इज कमिंग. ही पळया क्रेन येता. गायज क्रेन येयली पळया. आतां सगळ्यो गाडयो बिडयो काडल्यो. ते ठिगूर ठिगूर आसता ते दोन तरेचे केदो व्हडलो पण सेकंदा परिवर्तन खातीर मासे पुढे काय? तुका घेऊ खुल्लीत की भाजून खाऊया तो. सायडीन जाते.
साडी सर तरी काय डॅमेज ना तशी कोणच्याने हँडल करता रे तो हां तुमच्या हे वयर वायरी पळय रे कितली वयर काडली रे तेवूय प्रॉब्लम ताका वयर काडूकय मेळना गाडी हे क्रेन कोय तो चला रे पुढे चला रे बाबू मैं आपको Thank you.
दोडणे शिस्तो जम्मूवर फाटल्या बी सबस्क्रायबर मेळ्ळा म्हाका हांगा पळयाक आं हो सगळे व्हिडिओ पळयता गायज पळया आमगे वाड्या वयले भुरगे पळोवपाक शकता गायज हांगा गाडी जी आसा हांगा अशी फारवून उरलेली तो रिवर्सान घेतालो वचपाक दिसता येवन बीन गेल्लो तो आनी वयतना दिसता तो मातशी रिवर्सान घेतली पळय ती हांगा मातसो एक टायर मातसो देंवलो तो टायर देंवतना तो गाडयेंतल्यान देंवलो आनी तो घरा कडेन गेलो दिसता तो कोणागेर येयल्लो हांगा आनी मागीर तो येता म्हणल्यार ती गाडी इली देंवली पूण डॅमेज कांय ना गाडयेक गाडी आशिल्ली तशी काडल्या फक्त मातशी रेंव लागली तुमी आमी हांगा कुळघरान अशी वयता न्हू हे वाटेन आनी पळय आमी हांगा गाडी दवरता आनी लोक येता ते कोणी अननोन आसता ते थंय खंयी दवरता तांकां खबर ना सारकी आनी हांगा सुद्दां ही माती जी आसा ही सुद्दां माती मोव आसा आतां ते रिटेनिंग वॉल घातला म्हणून सांग हांगा अयेश कितें पळयलें तुवें कितें पळयलें कितें जाल्ली ते तुमकां कालच्या ब्लॉगान सांगताले रस्तो चालू आसा म्हणून आतां करपाक मातसो उरला तो थंयच्यान येवपाक सुद्दां भंय दिसता ती खडी आसा न्हू सगळी हें आसा खडी देंवतना जाल्यार सांगत नाका देंवतना सामकें भंयान भिवून देंवचें पडटा अय्यांच्या गांव रस्त्यारूच देंवयता आनी मागीर हांव चलत अशी स्लो पांय तेकोन गाडी सकयल हाडटा आनी थोड्या दिसांनी जातलो आतां पावस कमीच जावपाचें नांवूच घेयना तेका लागून आतां उरला आनी हांगा सुद्दां रस्तो जो आसा उरला आनी एक हे हॉटमिक्स घालपाक उरला दिसता हे पळय सबस्क्रायब करतले मरे चॅनल सबस्क्रायब करतले मरे दोगूय करा गा गाडी जी उरलेली न्हू फारवून ती आमच्या शेजराकूच तेंच्या सोयऱ्याची गाडी ती आनी तो बाबडो वयतालो दिसता रिवर्सान घेतना कितें तरी मातशी फॉल्ट जाली आनी गाडी जी आसा फारवून उरली तरी कांय जावना गाडयेक व्हडलेशें लागोना आनी गाडी स्टार्ट बीन मारून पयली गाडी स्टार्ट जाता आनी आतां वयता आमी घरा टायम जाल्लो आसा ऑलरेडी दवरले न्हू ती सगळी माती जी आसा सामकी मोव पडले आनी तेका ते रस्तो सुद्दां केला तो तितलो झाडाचो करूना तो आनी हांव सुद्दां गाडी दवरता म्हाका सामकी भंय दिसता ती गाडी दवरप म्हणल्यार गाडी रोखडी मोहरता पावस आनी काल कंटिन्यू पावस न्हू तो दिसता बाबडो रिवर्सान गाडी घेता टर्न मारपाक लागून ती मातसो खंय एक फातर मातसो एक टायर जो आसा फातरान मातसो स्लीप जालो दिसता आनी ती गाडी मातशी देंवली म्हणजे तेका कळ्ळें आतां गाडी आनी चान्स ना रिवर्सान घेवपाक आनी फुडें घेवपाक सो तेणें कितें केलें गाडयेंतलो देंवलो आनी तो दिसता घरा कडेन गेलो तांकां आपोवपाक सो ती घरा कडल्यान येता म्हणल्यार ती गाडी तळ सारकी देंवली आनी ती तरी बरी ती रिटेनिंग वॉल आसा न्हू तेजेर ती सारकी तितून भितर फारवून उरली गाडी आनी पोरू सुद्दां अशेंच जालें एक ट्रक कोणाचो तरी गाडी रस्तो जो आसा नवोच केल्लो आनी तेन्नाच कोणाचो तरी एक ट्रक थंय येयल्लो दिसता आनी त्या टर्नाचेरूच सारकें टर्न जी आसा ती गाडी थंय उरली तेजे मातशें सकयल त्या टर्नारूच टायर जो आसा चेपलेर पोना गेल्लो माती जी आसा ती पोना गेल्ली ती माती जी आसा ती अशी वयली मोव माती ती कुळागरांतली माती न्हू ती सामकी मोव आसा आनी पावस पडलो म्हणटकीर ती वयल्यान तेका हॉटमिक्स घातलेलें हॉटमिक्स घालून सुद्दां ती पोंची माती जी आसा ती पयलीं कळना जेन्ना पावस पडटा न्हू तेन्नाच कळटा आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात आनी तुमी सुद्दां गाडी खंय अननोन प्लेसीर व्हरता तेन्ना सारकी चलयात रिवर्सान घेवपाचे भानगडी पडो नाका सारकी खंय बरी प्लेस आसा पळय थंय गाडी रिवर्सान घेवं जाय घेतली जाल्यार हे आमगेली आतां थंय वाट आसा ती सामकी कंजस्टेड थंय दोन गाडी वांगडा सुटना एक गाडी व्हरची पडटा एक गाडी सुट्टा थंय आनी जर सामकी रिवर्सान घेतली जाल्यार सामकी वयर वचपा जाय थंयच्यान मागीर टर्न मारून येवचें पडटा सो असले अननोन प्लेसीर जेन्ना वयता तेन्ना सावधान रही सतर्क रही